रेंव वा बाकीचे मायनर मिनरल बेकायदेशीरपणान काडपी आनी तांची बेकायदेशीर येरादारी करतल्यांचेर नियंत्रण दवरूंक खण खात्यान पुलीस, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, येरादारी आनी मामलेदाराक धाडी घालपाचे अधिकार दिल्ले. पूण आतां बेकायदेशीर मायनर मिनरल काडप वा येरादारीचेर नदर दवरपाचे तांचे अधिकार खण खात्यान काडून घेतल्यात. बुधवारा खण खात्याचो संचालक प्रसन्न आचार्यान ऑर्द काडली. गोंय सरकारान 28 नोव्हेंबर 2012 बाकीच्या अधिकारणींक दिल्ले अधिकार रद्द केल्यात. आतां रेंव, खडी वा हेर बेकायदेशीर चिरे काडटल्यांचेर वा बेकायदेशीर येरादारीचेर फक्त खण खातेंच कारवाय करूंक शकतले. हो आदेश तत्काळ लागू केला. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण धाडींनी पुलिसांक मेतेर केल्ल्यान बेकायदेशीर रेंवेचेर कंट्रोल येवचे परस भायले भायर गजाली खंय चड जावंक लागल्यो आनी लोक बोवाळ मारूंक लागले खण खात्याच्या नांवान. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.